like, subscribe, and get notified. Gomantak Bhandari Samaj Kepem Taluka organized a felicitation ceremony for the meritorious students of 10th and 12th standard at Chandrabhaga Tukoba Naik Hall in Kurchorem on Monday. They praised the students for their efforts and also to their parents for helping their children during the tough time. Instagram आणि वेब सिरीज इतले सगळे असताना ही भुरगीं शिकली देखून त्यांचे अभिनंदन आणि त्यांच्या पालकांचेय बी अभिनंदन कारण आयज सगळ्यात कठीण जर खंयची गजाल आसत जाल्यार पेरंटिंग पालकत्व करप कारण भुरग्यांक फाटी लागचें पडटा बाबा शीक करून आयज हांव ते ट्रॉफी मेजतालो अरावंड 50 ट्रॉफीज आसा खरेंच अभिनंदन आयज तुमी पळयता की ह्या क्रावडा भितर सादारण 300 लोक आसात आणि हांगा स्टेजीचेर सादारण 15 लोक आसात आणि आमच्या मदीं हो आसा तो एक बांकडो डावन द लायन मे बी आफ्टर 10 years 15 years 20 years तुमच्याच भितरले लोक हांगा आसतले आणि त्या पासत कितें आसप गरजेचें गायडन्स पेरेंट्साक आनी स्टुडंट्साक सुद्दां आनी तेंचे गायडन्स स्टुडंट्साक खूब हेल्प जातले की आज तुमी पळयला आसतले स्टुडंट्सांक 10वीची आसूं या 12वीची आसूं 10वीची जेन्ना पास जाता तेन्ना 11वीक वता ते खंयची स्ट्रीम आसूं सायन्स आसूं कॉमर्स आर्ट्स हांगा जेन्ना 11वीक पावता तेन्ना कंप्लीट वेगळें एनवायरमेंट आसता आतां सायन्साकूच घे तुमी समज तूं PCB घेतले PCF घेतले सो कंप्लीट वेगळें आसता जेन्ना मॅथ्स आसूं फिजिक्स आसूं बायोलॉजी आसूं तशेंच आर्ट्स आनी कॉमर्साक सो तुमकां हांगा वेगळे तरेन तुमचे कन्सेप्ट क्लियर जावपाक जाय हांगा येता जाल्यार तुमचे कन्सेप्ट क्लियर जावपाक जाय